कोरगाव वाठारात सरकारी मुळावी शाळेच्या भुरग्यांनी थळाव्यांच्या आदारान सिंधुदुर्ग किल्ल्याचो देखावो तयार केलो। या किल्ल्याच्या देखाव्यान भुरग्यांची कला आणि एकाग्रता दिसून आयली। पळयात हे अद्भुत कलेचे प्रदर्शन। मानशीवाडा कोरगाव तुमकां खबर आसतली, पेडणे म्हालांतलो एक कोरगाव हो एक व्हडलो गांव आणि ह्या कोरगांवान एक भौगोलीक दृश्ट्या जर पळोवपाक गेलो जाल्यार हो एक व्हडलो वार्ड कसो आसा आणि ही विलेज व्हडली आसा आणि हांगासर व्हडले व्हडले निर्णय जाता। इलेक्शनाचे म्हणा ना जाल्यार पंचायतीचे म्हणा नाल्यार झेडपीचे फक्त कोरगांवान थंय स्टार्ट जाता। आणि आयज ते मानशीवाडा कोरगांवच्या रेसिडेंट्स तशेंच जे पेरंट टिचर्स आसा आणि भुरग्यांनी हो एक म्हाज्या फाटल्यान तुमकां दिसता एक किल्लो तयार केल्लो आसा, सिंधुदुर्गाचो किल्लो तयार केल्लो आसा। आणि हेच्या खातीर तुमी जर पळोवपाक गेल्यार तेंच्यांनी सारकें दाखयल्लें आसा, उदक दाखयल्लें आसा, होडयो दाखयल्ल्यो आसा, परत गडाचेर कशे तेन्ना सैनीक रावताले ते सगळे तेंच्यांनी दाखयल्लें आसा। शिवाजी महाराज बसलेले आसा आणि मेन थिंग आसा की आमी म्हणटा आणि आमचें सरकार म्हणटा की शेती करा, शेती बी आसा थंय, म्हणजे इतले कीन इंट्रस्ट घेवन तेंच्यांनी केल्लेले आसा। मानशीवाडा प्रायमरी स्कुलान हो जो किल्लो केल्लो आसा ह्या किल्ल्यान सगळे दाखयल्ले आसा। गोवा 365 खातीर संदीप कामलकार आणि ओमकार देशप्रभू।